दिसले म्हण मागता आयज आमी हे प्रेस आपयलां आमचो गांवचो MLA बांतूनवास गेले 4 दीस आउट ऑफ स्टेशन आसलो आनी ह्या 4 दिसान कांय घडल्यो आनी प्रेसार मिडियार त्यो जायत्यो हायलायट जाल्ल्यो आसात आनी तातूंतलीच म्हणल्यार एक सांकवाडे चलता तो भुतानी मेगा प्रोजेक्टाचो इश्यू आनी हेचेर कांय एलिगेशनाय जाली सोशल मिडियाचेर स्पेशली करताली फेसबूक जावं WhatsApp ग्रूप आनीक इवन कांय आमच्या गोंयच्या TCP मिनिस्टरानूय एक्सप्लेनेशन दिल्ली आहा आनी ताचेर सारकें परफेक्ट तुमकां एक्झॅक्ट फ्रॉम हॉर्स माउथ म्हणटा ते भशेन MLAच्या तोंडांतल्यान तुमकां हाचेर सगळे डिटेल जाय ते मेळटले. ओके. Station. There were lots of issues that took place where a TCP minister made a statement, and then there were a lot of confusion and allegation and accusation on the MLA staff. Achha, if the MLA is out of station, what is the staff doing? Why is the staff not responding? I want to clarify that staff cannot respond without the permission of the MLA. Now that the MLA is here with us and the MLA has requested that we should clarify, we want to clarify. These are baseless allegations. Simply accusing the staff that what are they doing, abusing us, attacking us unnecessary in the social media, which is not right. We know that MLA had taken the right action and the justified action, and all the action that the MLA has taken till date, he will explain to you today. स्टाफान सांगला ते भाशेन कित्या लागून प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक ब्रीफ तुमकां एक्सप्लेन केलो. हांव थोडेशे पॉयंट सांगपाक सोदतां. म्हाकाय तितून इन्क्लूड केला की हांवें कांय स्टेटमेंट केलें ना. आमचो मिस्टर विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टरान जो एक न्यूज येयलो एपियर जालो द गोवान्साचेर तेचेर तुमी कांय म्हणय पूण त्या वेळार आमचो MLA आउट ऑफ स्टेशन आहा. सो हांव आतां थोडेशे पॉयंट क्लॅरिफिकेशन करूं सोदतां. अंडर द MPDA रुल्स एंड रेगुलेशन आतां आज कोणें तरी एक मॅसेज घायल्या की बींग ही इज अ मेंबर ऑफ MLA इज अ मेंबर ऑफ PDA तेणें हो प्रश्न कित्याक काडूं ना इंटू PDA. सो हांव सांगूंक सोदतां सी the MLA by default is the member of MPDA. He is not appointed by the government. Nobody can remove his membership as long as he is the MLA of Kordali constituency. These are the rules of MPDA. So secondly, any proposal if hosts developer submits the file to the MPDA, then the area is more than 25,000, the file referred to the government, that is chief town planner. The PDA prepares a note, a brief history, and send the file to the chief town planner. The government, that is TCP board, wherein the TCP minister is the chairman by default, and its meeting decide whether to approve the project or to reject the project. After discussion, the file redirect to MPDA for immediate action. If the file approved by the party is directed to pay the infrastructure tax and the development tax, after which the development permission is issued to the party. The file reject the PDA, MPDA has to convey the party that your file is rejected. The above file does not go to MPDA meeting. आता हांव सांगपाक सोदतां हे कोण उलयताय तांकां जेन्ना तुमी पयले रुल्स जाण जावपाक जाय. सो एक घोरा फायल धाकले प्लॉटा फायल दॅट कम्स टू द MPDA मिटींग आनी MPDA मिटींग जी येता तेन्ना अजेंडा येता टू द चेअरमॅन टू द ऑल अदर मेंबर्स आनी तेजेर घालताय कितें आज एप्रुवल करपा जाय करपा नाका. सो हांव सांगपाक सोदतां ह्या मनशांक जे विदावट नॉलेज ते तर आज ब्लेम कोताय की फायल TCP PDA MPDA येयल्ली म्हूण तेणी मिनिट्स दाखोवचे
फुचे फायल ही मिटिंगे येईल आणि तेजे मिनट्स जाता जेजे वॉट हॅज डिस्कस वॉट डज नॉट डिस्कस इन द मिटींग. सो ही फायल दाखोवपाची की बाबा ही फायल हे मिटिंगे येयलोली आनी यू हॅव द प्रेजेंट. पूण हे भाशेन फॉल्स एलिगेशन करून हे पळय कितें नांव पिडे करूंक सोदताय ते मनीस कोण? दे आर द ऑपोजिशन. द ऑपोजिशन कोण ऑपोजिशन जे तेजेर विरोध कोताले तो इलेक्शनाक बसलो ते मनीस. आनी कालचो एक हांव व्हिडिओ दाखोवपाक सोदतां की हो एकलो मेंबर तेंचो कमिटीचो आनी आपूण लिडर म्हणटा तो दाखयता की आय एम सपोर्टिंग द प्रोजेक्ट. तुमकां व्हिडिओ दाखयता. डीसीपी मिनिस्टर ताबडतोब हे असले प्रोजेक्ट इलिगल प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत हाडचे म्हणून सरकाराक मागता. आमच्या गांवांत हाडचे म्हणून आनी हांव मागता की डीसीपी मिनिस्टर ताबडतोब हे असले प्रोजेक्ट इलिगल प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत हाडचे म्हणून सरकाराक मागता. इलिगल प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत हाडचे असो तेगे स्टेटमेंट सरकाराक मागता की असले इलिगल प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत हाडचे. आनी हो मनीस तो असो प्रोजेक्ट हाडचे मागता आनी हो मनीस आमचे MLAचेर एलिगेशन घाता. तेजें हांव तुका चड सांगपाक सोदना. तो सोदता की 2000 इलेक्शन येतली 47 आपल्या ते सीट मेळटो काय म्हूण ताका कोण ते सीट दिवपा ना. बिकॉज हांवें काँग्रेसाक सांगलो आहा असलो मनीस तो दवरलो युअर वोट वील बी मायनस. थँक्यू सर. आमचे मदीं म्हजे स्टाफ तशेंच म्हजो बरोवपी हांगासर आसा. आनीक जायते जेन्ना हांव आउट ऑफ स्टेशन आहलो तेन्ना म्हाका जायते जाणांनी फोन केल्ले आनी मिडियाय म्हाका फोन करताले. जेन्ना हांव जाणा इतलो व्हडलो इश्यू जाला आमचो सांकवाडे गांवांत कोट्टांची कॉन्स्टिट्युन्सी गांवांत जो आमचो सांकवाडे सावरफोंड हांगासर जो प्रोजेक्ट येता जो भुतानी प्रोजेक्ट हाचेर भरपूर डिबेट जाली आनी डिस्कशन जालें जायतें जालें आनी म्हाकाय तितून इनवॉल्व केलो. सांगपाचें म्हणल्यार इश्यू केन्ना जालो जेन्ना आमचो टावन एंड कंट्री मिनिस्टर सर विश्वजीत राणे हाणें एक स्टेटमेंट केलो. जेन्ना आपणाक आजून पासून जे भुतानी जो प्रोजेक्ट येता ताचेर आजून पासून रिप्रेझेंटेशन आपल्या कोणेंच दिवंक ना आनी म्हजें नांव घेतलें हातून वादान दिवन आपण हाडून दिवंक ना. ताका लागूनच आयज आमी प्रेस घेवपाक पडलें कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय बाबा हातून कितें केलां कितें हांवें जे कोरस्पोंड केलें तें दाखोवपाक आयज म्हाका आयज प्रेस घेवचें पडलें. ताका लागून हांव तुमकां खाजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगासर आयले म्हणून. पयले सुवातेर जेन्ना भुतानीचो जो इश्यू येयलो तेन्ना हांवें तो एसेंब्लीनूय काडलो आनी सरान जेन्ना आमकां आश्वासन दिलें तो आमी जाता तितले बेगीन आमी रिव्यू करतले अशें म्हणून आमकां एसेंब्ली ऑलरेडी तेणी सांगलो आनी मिनिट्स जाल्ले आसा. हें कोण हें जावपाक शकना. म्हणटकच मागीर तो अशें म्हजेर हें घातलें रिप्रेझेंटेशन दिवना पूण हांव आमकां नोंदणी हाडपाक सोदता. आमच्या लोकांक सगळे आमचे हांव जाणा आमचे जे सपोर्टर जे म्हजे सपोर्टर जायते म्हाका फोन करपाक लागले हातून तूं कितें रिस्पॉन्स करना तूं कितें ओगी आसा. हांवें सांगलें ताका हांव आउट ऑफ स्टेशन आसा हांव येवन तें कितें करपाचें आसा तुमकां सगळें कळटलें तेन्ना हांव तुमकां रिस्पॉन्स करतलो. ताका लागून आयज आमी हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. आतां हांवें जेन्ना विश्वजीत राणे मिनिस्टर सर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आसा ताका हांवें एक लेटर केल्लें आनी हें लेटर केल्लें 21 जून 2024 ओके ओरिजिनल लेटर हें हांवें ताका केल्लें 21 जून 2024 जेन्ना म्हाका रिप्रेझेंटेशन जें आमचें सांगपाच्या भावांनी जेन्ना म्हाका एक रिप्रेझेंटेशन दिलें तें म्हाका केन्ना दिलें 17 तारखेर दिल्लें. हें 17 तारखेर म्हाका तें रिप्रेझेंटेशन दिल्लें तें रिप्रेझेंटेशन हांवें ताबडतोब आमी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक हांवें हें
लेटर केलें अशें अशें आमचे लोकांक ऑब्जेक्शन आहा हेचेर आनी तो आतां म्हणपाक लागलो की आपणाक पावूंक ना पूण हें हांव सांगूंक सगळे आमच्या मिडिया वतीन हांव सांगूंक सोदतां ऑलरेडी आमी हें लेटर केल्लें आसा कॉपी ह्यो सगल्यो जे डिपार्टमेंट जे आहा ते डिपार्टमेंटा देखून हांवें सगळी कॉपी केल्या पळय विश्वाजीत राणे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट मागीर मागीर वर्तिका तुमगे सिनियर टावन प्लॅनिंग TCP डेम्पो टावर सेकंड फ्लोर पेंजीम मागीर हांगासर PDA केला मागीर आमी विलेज पंचायत सांगपाक सेक्रेटरी केला मागीर डेप्युटी कन्वर्सेशन ऑफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आकाय केला हे सगळे डिपार्टमेंटाक आमी रिप्रेझेंटेशन हांवें दिल्लें आसा आतां म्हाका इतलें सांगपाक जाय की जे आमचे म्हजें जें एलिगेशन घातलें जाय तें उलयलें जाय तें आनी हांव जेन्ना सांगोडे मिटींग जाली तेन्नाय हांव प्रेजेंट आसलो तेन्नाय हांवें हो व्हिडियो दाखयता तुमकां तेन्नाय हांवें हो व्हिडियो तेन्ना हांव उलयल्लो आनी तेन्नाय हो जे हांवें लेटर केला तेन्नाय हांवें दाखयल्लें हो प्रूफ आसा तेन्नाय सांगलोलें तरी आसतना म्हजेर एलिगेशन आसा इतलें जावं ना आनी मागीर तेजे उपरांत मागीर हाणें आमचे टावन एंड कंट्री मिनिस्टरान ताणें पळय रिस्पॉन्स केलो आसा फ्लोर ऑफ द हावस हें सगळें आसा म्हणटच म्हाकाय लोक आमचो कितें जाला म्हजे बरे मागपी म्हजे फॉलोवर जे आसा ते म्हाका सांगूंक लागले बाबा हें जाता कितें हें तूं कित्याक ओगी आहा तेका लागून आयज म्हाका हांगासर येवचो पडलो आनीक काल हांव आमचे टावन एंड कंट्री मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी ताणें एक एश्युरन्स दिल्लें आसा म्हाका जे घोणसाचे पयलीं आपूण जाता ते भाशेन आपूण हो रिवोक करता ताणें सांगलां जातलें जावपा ना मागीर तुमी म्हाका प्रश्न करतले पूण ताणें म्हाका हें उतर सांगलां की आपूण गणेशा पयलीं आपूण तें रिवोक करता म्हणून हें तेणें म्हाका काल सांगलेलें आसा म्हणटच म्हाकाय परत तुमी क्वेश्चन करनाका आज तुवें सांगलेलें मरे तो रिवोक करता आतां जातलें जावपा ना तें मागीर रिस्पॉन्स म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर करपाक शकता तेजे वयर हांव कांय सांगपाक शकना पूण ताणें उतर दिलां आपूण गणेशा पयलीं आपूण रिवोक करता म्हणून पूण हें एलिगेशन जें कितें आहा लोकूय म्हजो वायरल करपाक लागले जायते वायरल जाले इतले वायरल जाले जेन्ना हांव डिस्टर्ब जालो हांव आउट ऑफ स्टेशन गेलो तरी इतलो डिस्टर्ब हांव नको हें कित्याक लागून जाता आनी कितें कोण वाडयता खंयचे पॉलिटिशियन म्हाका सकल करपाक सोदता तें म्हाकाय खबर ना कितें फॅक्ट आहा आनी सगळे डिपार्टमेंटाक जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आहाय तें सगळ्यांक हांवें लेटर केल्लें आनी हें म्हणलो हो म्हज्या हातीन ओरिजिनल म्हाका ते डॉक्युमेंट आसा पळय हांवें हें केलें तें ओके फुडें टावन एंड कंट्री मिनिस्टरा फुडें ती खबर ना आसतली वाचून बी आसतलें तेका लागून ताणें स्टेटमेंट केला आसतलो पूण हो प्रूफ आसा आनी आतां आमच्या बाबा कोजिनान सांगलां ते भाशेन तेवूय एलिगेशन चालू आयज देखून चालू आसा जेन्ना PDA म्हणटा हांव PDA मेंबर आहा PDAन ती फायल येता एक्चुअली आतां रघुजन बाबा सांगला ते भाशेन ही PDA डायरेक्ट टावन एंड कंट्री बोर्डा साकून PDA वयता आनी PDA टू PDA वयता ही फायल आमचे हेका मिटिंगेक येयना आनी खंयचे बोर्ड मिटिंगेक खंय येवंक ना आमचे आनी लास्टाक बेश्टे एलिगेशन म्हजेर घालता तिथे एटलिस्ट तो येवपाक जाय तुमी मिनिट्स काडा मरे ITIचेर मागा बाबा तुमी मिनिट्साचेर ते आमी इश्यू तांणी प्रोजेक्ट आमी इश्यू केला जाल्यार कांय ना बेश्टी एलिगेशनां कितें हातून बारीक मनीस म्हणून तुमी म्हजें हें करता एलिगेशन घालता हांव आतांय सांगता आनी पयलेंय सांगलेलें आसा आयज पासून हांव क्लीन आहा इतले हांव परत सांगता इतले वर्सां हांवें पंचायतान काम केलें एज अ पंच म्हूण केलें एज अ डेप्युटी सरपंच म्हूण केलें 2 फावटी सरपंच केलें 2 फावटी ZP जालो आतां MLA आसा 20 वर्सां पंचायतान काम केलें आसा ग्रासरूट लेवलाचेर हांवें काम केलेलें आसा आनी हे इतले व्हडले हे प्रोजेक्ट कित्याक येता हे प्रोजेक्ट येता फकत हे आमचे पंचायत जर आयज तर आमी पंचायत तर इतले तर हे आहले स्ट्रॉंग आहलेले जाल्यार हे आयज प्रॉब्लेम जावपाक पावना
ही आतांचे न्हू, जायते आमचे MLA जावन गेले, मिनिस्टर जावन गेले, आमचे कोर्टाली कॉन्स्टिट्यूशन जात दिले, MLA जात दिले, मिनिस्टर जावन गेले. आतोरवाज MLA आहा सांगपाचें इतलें. आयज तर आमी इतले येयले जाल्यार सांगवाडे गांवांत इतले प्रोजेक्ट येता, हे कित्याक येयले? आयज तर आमी बॉडी आमची सगळे इतली वर्सां एक्स सरपंच जावन गेले, एक्स पंच जावन गेले, हेंच्यांनी सगळे वाट लावन दवरला आहा सांगवाडे, सगळ्यांनी वाट लायल्या. हांव सांगता हे जे कोण पंच एक्स पंच जावन गेले, एक्स सरपंच जावन गेले, हे वाट लायल्या. इतले व्हडले प्रोजेक्ट येयले आसा, हाडून घातलेले आसा. आयज तर आमी स्ट्रॉंग आसले, पंचायत बॉडी स्ट्रॉंग आसली जाल्यार हे इतले प्रोजेक्ट येवपाक शकना आसले. ब्लेम कोणाचेर घालता? आंतोरवादाचेर घालता. आंतोरवादान ते प्रोजेक्ट पास केला, खूंय केलो म्हाका दाखोवचो. including previous. येता म्हूण तूं क्वेश्चन ऑपोजिशनाचें काम कितें? टू पुट द एलिगेशन, आनी एलिगेशन घाता तें एविडन्स दाखय न्हू. एलिगेशन प्रूफ कर आनी दाखय. ताणें ती फायल पास केल्या, TCPन तेगे मिटींग येयल्या, उलोवपा जाता. तो उलयत तो कोण? म्हज्यान डेली युट्यूबाचेर म्हज्यान जाय ते काडपाक जाता. पूण चोयतो मनीस जाय ते इंटेलिजंट आहा. एज अ सिनियर सिटीजन हांव चॅलेंज जाता तेन्ना ती फायल PDA जर येयल्या हांव ताका रिजायन दिवपा लागें. इतले चॅलेंज जावन सांगता ह्या मनशांक जे कोण व्हिडिओ काडाय आनी कोण उलयताय तांकां. देखून हांव सांगता तुमकां, देखून हांवें तुका रूल दाखयले PDAचे. PDAची जी फायल 25,000 एबाव येता ती हेका पडना, मिटिंगेक पडना. देखून हांवें हे कोण व्हिडिओ कोता टायप मॅसेज करता तांकां हांव सांगूंक सोदतां, पयले उलोवपा जायतें जाता, पूण उलयतना तुवें चिंतपा जाय बाबा एलिगेशन फॅक्ट आहा. आतां तूं एलिगेशन कोत तेन्ना तुवें ताबडतोब एक रेजोल्युशन हाडपा जाय आसलें मिटिंगेचें. अजेंडा येता, कितें मिटिंगे आज डिस्कस जातलें आनी तें तुमकां दाखोवपा जाय जाल्यार थोडे हे मिटिंगेक ही भुटानी जी प्रोजेक्ट येयला ते तो पार्टी आहा तो थिंग आसलोलो. हें दाखयलें की उलोवपाक कितें जाता. आतां म्हाका कळटे भाशेन हो प्रोजेक्ट MTech म्हूण हो पयलो आसलोलो आनी हो 10 वर्सां जाली हेजो प्रोसेस चलतालो. हांवें आतां भितर डीप गेलां आनी हांवें पळयलां की हो MTech प्रोजेक्ट 10 वर्सां पयलो थिंगा PDA बी पयलो येयल्लो. आतां तो भुटानीन घेतलो. पूण 10 वर्सां तुमी खूंय आसले, 10 वर्सां कितले MLA जाले, कोणें ऑब्जेक्शन हाडा हे MTechाक आनी फायल पोवन दवरलो आहा तें दाखोवचें. हांव तें विचारतां ह्या मनशां कडेन, तेजे तुमी 10 वर्सां इश्यू आज हाडा खंय. आनी हांव चॅलेंज जाता तो खंयचेय मिटिंगे तेणें पास करतलो. तो म्हणटा हांव लोकां बरोबर आहा आनी लोकां बरोबर आसतलो आनी ताका लागून हांव तेजे बरोबर.